म्हजें नांव कार्मेलीन आनी हांव कोल्लींची आनी हांवें म्हजें घर थोडे पार्ट ऑफ माय दिसींग हांव हांवें भाड्याक दिल्लें आनी ते दिसा कितें जालें अकस्मात पोस्टमॅन येतकच हांवें पळयलें की म्हजें आधार कार्डाचो म्हाका एक डॉक्युमेंट येयलो आनी तेचेर पळय जाल्यार म्हजें एड्रेस आहा हांवें काडलें आनी आमच्या एका त्या भाड्याक रावता पळय ते कडेन विचारलें बाबा हें कितें रे म्हणून सांगलें वय म्हणून लागलो आपणान म्हणून लागलो आधार कार्ड केलें आनी वोटींगूय कार्डां केल्या म्हणून लागलो आमी तशें जाल्यार म्हाका धाडून दी तर पळय म्हज्या हेचेर म्हणून सांगलें आनी तेणेन कितें काय म्हटल्यार म्हाका तें धाडून दिलें हांव सारकी शॉक ते पेपरी पळोवन आनी ते सगळे उरलेले डॉक्युमेंट पळोवन कित्याक हांवें ताका एनओसी कांय दिवंक ना कांयच दिवंक ना डॉक्युमेंट ताका लागून आनी आतां हांव भियेली फाल्यां म्हजें घरूय तशेंच कितेंय करून पेपर डॉक्युमेंट घेवन ते कितें करीत म्हणून म्हाका तो म्हणटा म्हाका आपण नको तेणी करून दिला म्हणटात म्हाका सो हांवें म्हटलें पूण म्हाका भंय दिसली म्हजी फाल्यां आनी अशेंच ताका कोणीक पेपरां करून दीत जाल्यार म्हजें घरूय वयतलें म्हणून ओके सो हेका लागून हांव मागीर काडलें आनी भियोन राती रातभर म्हाका झेम पडोंक ना हांवें मागीर म्हजो मारियानाक हांवें फोन मारलो सकाळीं आनी प्लीज म्हाका म्हणलें हेल्प कर म्हाका म्हणलें कांय सजमना कितें करचें पळय तें म्हणून सांगलें मागीर आमी काडलें आनी मागीर पुलीस स्टेशनार येयलें आनी कंप्लेंट दिलें ओके आनी आतां जालें म्हणलें तुम्ही आता सांगतना हांगा तेणें करून दिलो तेणें कोण तें हांव नको हांवें विचारलें ताका ते बायलेन करून दिला म्हणटा म्हाका आतां ह्यो केस म्हणटा पळय ते आतां सारकें निर्वस जाल्ल्या कडेन आहा आनी हांवें म्हणटा व्हडलो हें न्हू पूण जेन्ना म्हाका तें आतां पळोवंक गेल्यार कार्मेलीन म्हजे जुंया सोटया आमी एकाच गांवची आमी सांतिस्तेबाचे ते काजार दालां दोंगरेर आनी रावता आतां खोर्ले सो सकाळीं सारकें तेणें फोन करतो आपूस हें जावन सारकें एक नर्वस कशें जावन म्हाका तेणें फोन केलो म्हणलें कितें जालां हें जालां म्हणूंक लागलें ओके म्हटलें येयलो तेजें पळयलें तर पळोवपाक गेल्यार तेणें एक एग्रीमेंट केल्लो एक कॉन्ट्रॅक्ट हेका आमचो एक रेंटाक आनी बेस्ड ऑन दॅट त्या मनशान आपणाची आधार कार्ड वोटींग कार्ड आनी पासपोर्ट आनी दुसरे कसले डॉक्युमेंट केल्यार ते नको त्या हेचेर तेणें पळय हें करता हांवें म्हणलें तेणें एप्रुवल दिलो ताका तुका सांगलेलें आपणाक कांय सांगूंक ना म्हणूंक लागलें एनओसी ना म्हणून कसलो कन्सर्न ना आपणाचो हें ना खाली तेणें एग्रीमेंट केला रेंटाचो आनी तेजो आपणाचो बिटवीन द रुमाचो सो आनी ह्यो दिश्टी पडटा म्हणटा पळय तें जें पळय एड्रेस लिखून घातला एटलिस्ट तें ओनराचें केअर ऑफ आसूंक जाय आसलें नांव येवंक जाय आसलें केअर ऑफ आपणाचें घातलां सो हितून दाखयता की फॉर्जरी किही आहा पळय ती फाल्यां सकाळीं घरूय करूंक शकता प्रॉपर्टीय करूंक शकता जोरी तोरी हें जाता ह्यो डॉक्युमेंट गव्हर्मेंट डॉक्युमेंट ह्यो आतां केसी जायत्यो जाल्ल्या कडेन आहा ताका लागून फर्स्ट ऑफ ऑल आमी ओल्ड गोवा ताका सांगलें पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन कर म्हणून कितें ग्रेवियन्सीस आहा पळय तें ऑलरेडी पुलीस ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केल्ल्या कडेन आहा आनी कितें लिगल मॅटर काय आहा पळय तो आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक पळय हें दिवपाचें हें पळय कॅन्सलेशन कित्याक तेजी ऑथॉरिटी कांय दिवंक ना तेणें ना म्हणून तेणें आमचे एप्रुवल केल्लोच दिवंक ना पासपोर्टीकूय दिवंक ना आधार कार्डाकूय दिवंक ना आनी न म्हणून इलेक्शन कार्डाकूय दिवंक ना ही तेजी ह्याच्या नांवाचेर आनी ह्याच्या एड्रेसाचेर कशें जालें पळय तें हो एक क्वेश्चन मार्क आनी अशेंच करूंक जाता जाल्यार दुसरेय डॉक्युमेंट करूंक जाता पळय तें दिसलां म्हाका हे आतां गव्हर्मेंट डॉक्युमेंट्स जाता पळय ते वोटींग रायट आहा पासपोर्ट रायट आहा अख्ख्या संवसाराक भोंवपाक जाता ते पासपोर्ट घेवन सो हे तर आयडेंटिफिकेशन जे मेन आयडेंटिफिकेशन विदाउट द कन्सर्न हेचें ना जाल्यार ही व्हडली हें जाता आनी हो हांव ह्यो विचारूंक कोत्ता आतां जें गोंयानूच घडटा वो गोंया भायरूय जाता काय म्हणून कित्याक आतां ज्या पद्दतीन आमच्या गोंयान पळय ह्यो इश्यूज जाता घरांचे जावं जमनीचे आनी असले मागीर घरा कडेन येवन पळय हे बाउन्सर राज जाला आनी हें जाला सो हितून त्या भिरांतीन तेणें म्हाका एप्रोच केलो हांवें ताका रायट पुलीस कंप्लेन केल्या आनी फुडले डॉक्युमेंट्स कितें आहा पळय ते हेचेर थारावली इन्क्वायरी जावची जो पळय कोण पळय ताका हेल्प केला एका हांव तुका एक्यूज म्हणना जें पळय हें केलां आमचो डॉक्युमेंट केल्या विदाउट हर ऑथॉरिटी ताकाय हें करचें जो पळय ताका हेल्प केल्या आनी हे डिपार्टमेंट्स पळय आहा तेंचेरूय एक कारवाय जावची आनी हेचो हें कॅन्सलेशन जावन तेंचें पुलिसेन आमकां ओल्ड गोवा पुलिसेन खूब हें कॉपरेट दिल्ल्या कडेन आहा कॉपरेशन त्या हें करतलेत म्हणून हें पयलें सद्या एक रिक्वेस्ट ओल्ड गोवा पुलिसान तेजे पळय हे डॉक्युमेंट आहा मेन्शन डॉक्युमेंट तांकां कॉपी लायल्या कडेन ते कॉन्फेस्टिकेट करपाचें आनी तेचेर ज्या ऑथॉरिटी आहा ते कॅन्सलेशन करपाचें आनी तेजे फुडचे एड्रेस आहा पळय त्या एड्रेसाचेर तेणें दिवपाचें
रेंटेड पासून रावता पळय कितके म्हयने जाले तुमच्या हितून तो रेंटाक आहा आनी तेजे एक्चुअल एड्रेस खंयचे म्हणजे सावंतवाडीचो तो आनी जाली 4 years जातली 3-4 years. एवरी मंथ कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे तो हे एवरी इयर जाता कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जाता ना एवरी इयर करूंक ना येना हांव भायर गेली मातशें सो म्हाका तेजो कॉन्ट्रॅक्ट करूंक मेळोंक ना बट तेणी तेका दवरलेलें म्हाका कांय प्रॉब्लम आसली बरी आसली न्हू हेंच म्हाका शॉक जालें सारकें कित्याक हांवें कांय NOC दिवंक ना अदरवायज म्हाका ओके आसली बरी आसली म्हाका उलयतात तो बरी सगळी. पुलिशान कितें सांगलां तुमकां आतां सद्या पोल्युशन आतां एज पर सिस्टीम हें दितोच पोल्युशन हें दितोच एका सांगलां तेका हें कॉल करतले आनी तेका आपयतले म्हणून बेस्ड ऑन दॅट ते एकूच रिक्वेस्ट मागला तें की जे डॉक्युमेंट आहा न्हू ओरिजिनल डॉक्युमेंट हें आहा पळय ते कॉन्फिस्केट करचे कित्याक तेका आनी मागीर फुडल्या डिपार्टमेंटान कितें आहा पळय तें तेका धाडचें कॅन्सलेशन करपाक विथआउट तुमचे आयडी प्रूफ नासतना डायरेक्ट तुमचो एड्रेस ताका मेन्शन करपाक मेळना तुमचे कितें तरी आयडी घातला आसतलो मिन्स इलेक्ट्रिसिटी बील ऑर नळाचें बील कितें तरी म्हजें नंबर आहा सगळें न्हू लायटीची बिलां पासून म्हजेंच नंबर आहा. सो तेंच म्हणटा हांव हें तेज्या मेन म्हणटा पळय तें ऑथरायजेशन जाय न्हू तेजें NOC जाय न्हू आतां बेस्ड ऑन कॉन्ट्रॅक्ट केला कॉन्ट्रॅक्टाचेर खंयच्या हेचेर बरोवंक ना तुका आयडेंटिटी आपणाचें एका Address यूज करूंक हें जाता म्हणून कितेंय जाय जाल्यार तेणें तेचें हें करूंक जाय ऑथॉरिटी घेवंक जाय. सो ही तेका किही सँक्शन जाली किही ऑथरायजेशन जालें दॅट इज द मेन क्वेश्चन तेजे एड्रेसान मेन म्हणटा पळय तें एड्रेस घालून हें आतां भुरग्याचें कार्ड तें आधार कार्ड केला न्हू तेजें कांय लिंक ना तें डायरेक्ट आपणाचें केअर ऑफ आपूण केला पळय तें दाखयता आपणाच्या नांवचेर. सो आपणाच्या नांवचेर पळय केलां तें फाल्यां सकाळी हें जाता मिसयूज जावंक जाता न्हू. सो ते ऑन दॅट बेजीस शी वॉज नर्वस आयज तो तेजें नांव ना हिंगा ओनर कोण दाखयता तो दाखयता केअर ऑफ म्हणून केअर ऑफ म्हणून तेजो जागो पळय तो हें हेचेर मेन म्हणटा पळय ते हो इश्यू तुवें केलाय बरें आहा पण तुज्या भुरग्याच्या ते केअर ऑफ आपूण ओनर दाखयलो तुका ओनरशीप खंयची मेवली फुडें ताणें पेपरूय केला जाय आपणाचो घर म्हणून. सो हेचेर ही आतां फॉर्जरी केल्या पळय ती हेचेर थराव इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय खंयचे ताणें पेपर हे आतां आमकां ताणें आपयल्या पळय ते धाडल्या पळय ताणें ते पेपर मेवले ताणें डॉक्युमेंट रादर दॅन दॅट पुलीस कंप्लेन करपाक कारण म्हणजे बेस्ड ऑन दीस एड्रेस कित्याक ताणें एड्रेस पळय घातला ताणें आपूण ओनर पळय तो दाखयला. सो हेचेर आतां केल्ले ताणें पेपर केल्या पळय ते बेस्ड ऑन दॅट विदावट हर नॉलेज ते फुड्यान येवपाक जाय तेका लागून हें पुलीस कंप्लेन केल्ल्या कडेन आहा आनी हेचेर मागता हांव येतल्या आख्ख्या गोंयकारांकूय सांगता बाबा तुमी कोणाकूय रेंटाक दितात कोणाक रेंटाक दितात हे पळय येतले कास जाता न्हू आनी मागीर हें करून फायदो ना. साजमायात आमी पळय लिनियन वयता गोंयकार म्हणून मोव भाशेन रावता आमी त्या मोव भाशेन राबोवन पळय हे आमचे भायले येवन एडवांटेज काडटात. ही आतां कालची ह्यो केस जाता पळय ती पळयल्यार तुमी हेच आमचे सुसेगाद गोंयकार म्हणून आमची एडवांटेज काडून येतले पळय डॉक्युमेंटेशन करून आमच्याच घरांतल्या आमच्याच जागांतल्या आमकां भायर घालतात आनी हेच्या फुडें हें जातलें. सो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट गोंयकारां बाबा तुमी केल्ले तुमची प्रॉपर्टी जावं घरान जावं कितेंय करता डॉक्युमेंट करात आनी तेजेर क्लॉज घालपा दीस इज नॉट फॉर यू जायते जाण. सो इतल्यान मागता हांव अवेअर करचें रावचें आनी शिडूत रावात हेच्या सुसेगाद गोंयकार आनी वरात गोंयकार म्हणून राबनाकात. आतां आमकां हें येयल्ल्या कडेन आहा फुडें येवपाचें आनी येतले फुडें हाडून ह्यो पुलीस कंप्लेन आनी ऑथॉरिटींक ह्यो कंप्लेनां करपाची ती गरज आहा.